लेटर दिल्ली आसा. लेटर दिला परत तांणी सांगला की तुमी मानंदाक जे 21 दिसाक लागून भायर काडला ते आमकां अजुनूय आमकां खटकता आनी तो बिंदास हांगा भोंवता, ताका तुमी 21 दिसाक लागून कित्याक लागून काडला? तेजे चेडवाचें लग्न आसलें, तेजो कोण मेला, तेजो कोण बरो ना, कितें म्हणून आसा म्हणून तेका तेजो इतलो लागचो मनीस की जेणे करून तुमी तेका भायर काडला. दुसरी गजाल, तेका भायर जेन्ना काडला पेपराचेर सगळ्या वेळार जाला की सकाळी 6 तेका भायर काडला, अशें कितें तेजें हें आसा म्हणून तुमी तेका सकाळी 6 भायर काडला? म्हाका ते आमकां ते एक लोकांक सगळ्यांक खटकता की सकाळचे 6 भायर करपाक इतलो अपुरबायचो तुमचो असो तो कोण, तो तुमचो जावय चेडो कोण तेका तुमी 6 काडला? कायद्याच्या नुसार तुमी सकाळी 10 तेका भायर काडपाचो. आनी दुसरें खटकता लोकांक की तुमी फक्त 10,000 तेका शुअरिटी दिला. I ji ऑफ हितून आसा पळय कैदींतलो बंदखाणीचो, त्या I जी सुप्रिटेंटान आनी आमच्या पुलिसांक कोणें तरी तेका सगळ्यांनी मिळून एक सेटींग करून तेका भायर काडला. आमकां आनी एक दुबाव आसा की भितूर जे जेली भितूर येदे व्हडले व्हडले तुमी भिंत बांदल्या, त्या भिंती भितूर थंय ड्रग्स मेळटा, सिगरेट मेळटा, तंबाकू मेळटा, गांजा मेळटा, मोबायल मेळटा, हे सगळे रॅकेट तुमचो हो मानंदा चलयता का कितें अशें आमकां म्हणपाचें आहा. म्हणजे आमकां असो दुबाव मारता आनी ते सगळे तो वेवस्थीत चलोवन तुमकां हप्तो दिता आनी मागीर फक्त लोकांक कळपाक जाय, बेश्टे चुनो लावपाक जाय म्हणून तुमी थंय रेड मारली आनी केड मारली म्हणून तुमी हें नाटक करता अशें आमकां दुबाव मारता तुमचे. एकाच लागून म्हाका तुमी सांगा, जो मनीस 16-17 खून करून जे इतले सिरियस हेक जावन पाटील पी I इतले इन्क्वायरी करून जे दळवी, मागीर भुईंबर, मागीर पणजे, मागीर मडगांव, फातोडा सगळे कडेन जे ऑफिसरांनी चार्जशीट करून जी कोर्टान धाडली केशी, त्या केशीन फक्त 3 केशीन तो एक्यूज म्हणून म्हणजे तो गुन्हेगारी म्हणून मेळ्ळो. बाकीचे सगळे केशीन तो असो तेणे पुरावो नश्ट करपा सारके सगळे तेजे हे आसलेले. इतलो चतुर मनशाक तुमी आतां 21 दिसाक लागून धाडला. माणुसकीच्या दृश्टीने तुमी ताका भायर काडलो आमी मानता, माणुसकीच्या दृश्टीने चल, पण इतले दीस तुमी कित्याक? आनी तो सुटला केन्ना? आदले दिसा सुटला जाल्यार दुसरे दिसा वचोन तो बी बोवाळ जाला म्हणून महानंदा भायर येयलो तेन्ना तो वचून ओल्ड गोवा सायन मारता, जाल्यार ते तो सायन मारिना. म्हणजे तो कोण तुमचो व्ही I P सरकाराचो जावय कोणाचो कोण तो? आनी ताका सकाळी 6 काडपाचो हेतू कितें? हेजेर खरें म्हण जाल्यार बारकायेनी चवकशी जावपाक जाय. आमकां जो दुबाव मारता तोय बी आमी दुबावाक लागून आमी सांगता की सरकारान जेलीन जे चल्ला ड्रग्स गांजा हेंचे सगळ्यांचे तितून मेन सुत्रधार तो आसूंक शकता आनी तेज्या बरेपणाक लागून ताका भायर काडला. आमी हे लेटर डीजीक सुद्दां दिला आनी ओल्ड गोवा.